कसबीडाचे बदलले आमचे सरपंच तसेच आमचे लोक शिक्षक हायस्कूलचे प्रिंसिपल टीचर्स आणि सगळे माझे लाडक्या भुरग्यांना आई जना लोक शिक्षण हायस्कूलचा 56 फाउंडेशन डे खरंनी जे फाउंडेशन त्यांच्यानी घातलेले आहे जी बुनिया ते आज बुनियानी तिंका प्राउड फील करून दाखवले असा कित्याक आज लोक शिक्षण त्या हायस्कूलचा 100% रिपोर्ट लागलेला आहे त्यांच्यानी आपल्या आवय बापाकडे प्राउड केले असा तसेच त्यांच्यानी प्रिंसिपल टीचर्स तुमकां एकूच सांग सोदता भुरग्यांक जे पळय तुमी आज स्कुलान येतात जे तुमी तुमच्या आवय बापायचो जर तुमी रिस्पेक्ट दितात तसोच रिस्पेक्ट तुमी तुमच्या टिचरी प्रिंसिपलाक तसोच दिवचो कित्याक टिचरी आयज तुमकां शिकोवपाक लागून खूब त्रास घेतात जे आवय बापूय तुमकां काडटा स्कुलान घालतात तेन्ना सगळो रिस्पॉन्सिबिलिटी हो टिचरींचो आसता आनी टिचरी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी खऱ्यांनी बरें निभयता म्हाका दिसता आनी हांव तेंकां थँक्स म्हणटा अशेंच तुमची वाटचाल अशीच चालत दवरात आनी आयज जे स्कुलान आतां सांगलेले आसा कितें आनी एक तुमच्या हे जावपाचे सायडीकूत तेन्ना तुमी कांयच भिवपाची गरज ना हांव तुमच्या वांगडा आसतलो तशेंच तुमच्या वांगडा सरपंचूय आसतले कित्याक आमच्या गांवांत कितें तरी बरें जाता स्कूल जाता जाल्यार आमकां खऱ्यांनी बरें गर्व कित्याक आमची भुरगीं बरीं शिकतात ह्या स्कुलान आनी अशीच ह्या तुमच्या जे फॅमिली आसा ते तुमी दुसऱ्यांक शेजाऱ्यांकूय सांगचे कित्याक हे स्कुलान भुरगे कमी जावंक जायना भुरगे जातात ते वाडोवंक जाय कित्याक खऱ्यांनी जे भुरग्यांक आयज तेंच्यांनी आमकां सगळ्यांक आख्या गोंयांकून न्हू आख्या सगळ्यांक टिचरीक आनी तशें पेरंट्सांक प्राउड करून दाखयल्लें आसा अशेंच तुमी बरें शिकयात आनी आमचे भुरगे अशे बरें शिकचे आनी खंयच्या वायट नाका गोंयचे तुमकां आनी एक सांग सोदता जे आयज मोबायल आसा पळय ती भुरग्यांची एक्टिविटी खूब कमी जाल्ली आसा ताका लागून हांव भुरग्यांक एक सांग सोदता तुमी आवय बापूय तुमी सांगसर रावो नाका मोबायल यूज करिनाका म्हणून तुमी एक टायम दवरात मोबायल यूज करपाक एटलिस्ट एक वर अर्दे वर कारण भुरग्यांक मोबायलूय जाय ताचेरूय भुरगीं बरी इंटेलिजंटूय जाता ताका लागून एक टायम दवरचो सगळो वर्स मोबायल यूज करचो न्हू मोबायलाक एक टायम दवरचो एक वर अर्दे वर तो मोबायल घेवन तुमी यूज करचो आवय बापूय सांगासर रावो नाका कित्याक थोड्यांक सवय आसता भायले एक्टिविटी कांयच जायना भुरग्यांक भुरग्यांक स्पोर्ट्स आसता बाकीचे सगळ्यांनी तुमी भाग घेवचे आनी तुमी मोबायलानूच अशेंच जाल्यार तुमी एक्टिविटी आनी तुमचे सोशल तुमचे स्वताचे जिवाक तुमी त्रास करून घेतले कित्याक जेन्ना भुरगीं वाडटा तेन्ना भुरग्यांक एक्सरसायज इम्पोर्टंट आसता आयज काल भुरग्यांक एक्सरसायज जायना भुरगे फकत मोबायलाचेर खेळटात तेंकां एक्सरसायज कशें जाताले आमी आमच्या टायमार आमी खेळांक वयताले भायर तशेंच आमी सायकल चलयताले चलोन पावताले आतां भुरग्यांक जाल्यार गाडयो वयता तेन्ना गाडयो घेवन भुरगे वयतात भुरग्यांक चलोवंक नाका ताका लागून हे एक्टिविटी जावपाक खूब इम्पोर्टंट आसा कित्याक जिवाचे समज काळजी घेयना मेन इम्पोर्टंट हेल्थ सदांच इम्पोर्टंट आसता कित्याक मनशाक हेल्थ ना जाल्यार कांयच ना ताका लागून हांव तुमकां इतलेंच सांग सोदता भुरग्यांनी कमी मोबायल यूज करचो आनी जाता तितले शिक्षणाचेर लक्ष दिवचें इतलेंच सांगता आनी म्हाजी दोन उतर